हाय गोंयकारांनो, कशे आहाय तुमी? मुगे गोंयकार भाव भयणांनो आनी सगळीं कशी आहाय तुमी? हांव सोदता तुमी सगळीं बरी आहाय म्हणून आनी हांवूय बरो आहा. आनी म्हाकाय बी खुशी की तुमकां मुगे व्लॉग दाखोवपा. पण हांव कितलो टायर्ड जावन रातीको येवन हांव केसो करून एडिट बिडीट कोन्न, मुगे बायले फोन कोन्न हें कोन्न हांव व्लॉग घालता म्हणल्यार घालताच. हो मुगे व्लॉग तुमी आतां चोया केस करून आहा तो. आनी जायते कमेंट बी येयल्ले की लास्ट कमेंट येयल्ले दोन, एक ड्रिला दाखय म्हणून आनी एक दुसरो कमेंट येयलो तो की गेली आनी वेटरां एस की दाखय म्हणून कमेंट येयल्लो. बट हांव ट्राय करतलो वेटराचो दाखोवपा. बट फर्स्ट ऑफ हांव तुमकां ड्रिला दाखयतलो. वेटरां आहा तो आमगे नेक्स्ट एक दाखयतलो हा. The people you can see in the lifeboats are crew members, and they are preparing the boat Port as all guests like yourself are gathered in their allocated muster stations. ड्रिला एश करून आसता आमगेले. आनी आमगे ड्रील न्हू एक वरा अशें आसता. सो आमगे लायफ बोट सगल्यो ड्रील न्हू हांवें सगळीं रावल्या. ड्रील आतां स्टार्ट आहा न्हू आनी एक 5 मिनटां काबार जातलें. पण कितले दिसांनी आयज हांवें कोर्ट चोयला. म्हळ्यार कितले दीस म्हळ्यार एक अरावंड 8 दिसांनी कोर्ट चोयला. भायर भायर मोठे चोयला. नाल्यार भितरू काम बिजी न्हू सारकें. म्हळ्यार आयच्या दिसाचो हांव तुमकां व्लॉग दाखयतां. आनी मिन्स सगळें दाखोवपा ना, म्हळ्यार जस्ट आतां सकाळीं केश कोन्न रुटीन आनी हांव कामासून येयलो म्हणटरीर तो दाखयतलो. कित्याक म्हाका व्हिडिओ चड काडूंक मेळना. कामा मातसो हांव बिजी आसता न्हू तेका लागून. आयज आमी पावले UK लंडन पावले न्हू. आयज टायम अरावंड आतां उठला वयता फ्रेश. 6:30 ड्युटी आयज मॉर्निंग. सदां 9 आसतली, आयज 6:30 ड्युटी मारपाक वयता. आवय गे जालो टायर्ड जाला. आतां न्हावून बिवून सारको फ्रेश जावन बसला. आनी कितें जावं मुगे हांव हो व्लॉग घाता न्हू, म्हाका खूब लायक की म्हाका व्लॉग घालपा. हांव कितलो टायर्ड जावं कितलो काम करूं पूण हांव व्लॉग घालपा हांव केन्ना सोडचो ना. व्लॉग घालपा हांव सोडचो ना. व्लॉग घालपा कित्याक लोक मुगे व्लॉग चोयन अशें कितें तरी फील जाता न्हू लोकांकूय. मुगे कितें हांव सांगता खरें ती हर कान मन लायन आयकोताय. आपल्या काळजांतल्यान आपल्याक आयकोताय बाबा सगळीं. पूण मेन कितें आनी जायती मेन कितें आतां खबर आहा म्हणल्यार जायती फामील बिमील चोयता. आनी म्हाका मुगे बोटीरूय बी भुरगीं सांगताय की आमगेली फामील चोयता ते व्लॉग आनी तुगे व्लॉग खूब लायक बसलो. आनी बायले फोन केलो. बायल म्हणटा थिंगा 2:21 जाले. पूण पयलीं एक टायम असो आसलो की लोक मॅसेज धाडटो जाल्यार पासून चिटी दिन धाडटालो. ओ मागीर टॅलिफोनाचेर कितें सांगो जाल्यार टॅलिफोनाचेर सांगतालो. मागीर मोबायलाचेर. पूण आतां लोक कितें करताय खबर आहा तुमकां? कितें धाडूं जाय कोणाक सामकें हें करूं जाय जाल्यार डायरेक्ट रिल्स धाडटाय. आनी एक मात म्हणल्यार कितें खबर आहा, आतां आमी काम करताय बोटीचेर इतलें सामकें हें करून. पूण कॅबिना पासून वयतलो न्हू जाल्यार दुसऱ्या हिच्यान कॅबिना येवपा पडटा. कित्याक आमी दुसऱ्याचेर डिपेंड आहाय न्हू. कित्याक आमी स्वता आमगे कोण आमी पात्रांव न्हू काय न्हू. आमी दुसऱ्याचेर डिपेंड आहाय म्हणल्यार दुसऱ्या हिच्यान आमी केन्ना येवपा पडटा आपल्या स्वता काम पासून करून. न्हावपा म्हणल्यार आतां न्हावून येयलो न्हू. आतां एक म्हाका उडास येयलो. सदां आतां चेडे न्हांवताय चेडवां बी न्हांवताय. पूण म्हाका एक सांगा ते साबावांचेरूच फकत चेडवांलो फोटो कितें आसता? चेडे न्हांवनाय फकत चेडवां न्हांवताय? तुमी म्हाका कमेंट करून सांगाय. आनी कितें
काम कोत्ता न्हू म्हाका मुगे बायल्या उगडास येता. पूण एक मात म्हाका कळना ही बायलां वो चेडवां सोदां घोवा शॉपिंगाक घेवन वयता तेन्ना सोदां बॅग घेवन कित्याक वयता काय म्हणून एक्चुअली घोव पेमेंट कोत्ता वो बॉयफ्रेंडूय पेमेंट कोत्ता पूण चेडवां कित्याक बॅग घेवन येता म्हाका कांय समजना. तेशी बॅग कित्याक घेवन वयताय ती सांगाय म्हाका. आमगे कितें आतां काम सदां सकाळ फुडें बेगीन उठोन एक अर्दे वर उठोन पयलें हांव कितें कोत्ता अर्दे वर 45 मिनिट पयलो उठ्ठा आनी न्हावपा वयता. न्हावलो म्हणटकीर मागीर फ्रेश जालें म्हणटकीर हांव मुगे कामां वचपाचें हें कित्याक मुको न्हावले शिवाय मुको जायना रे सायबा. पूण मेन कितें टायमींग आतां समज तूं तुका 8 ड्युटी आहा आनी तूं एक उठलो 7:15 असो उठलो न्हू आनी तूं तर टक्कन अशें करून 2 मिनटां तरी दोळे धापले न्हू सोमती 10 जाताय. हिंग टायम तेशें करून धांवता. पूण हांव केन्ना लेट जालना ड्युटेक केन्ना लेट जालना हांव ड्युटेक केन्ना लेट जायना. पूण एशें म्हणून सांगता पूण एशें करून 2 दोळे धापले टक्कन 10 जाताय. टायम असो हिंगा एक सांगो एक आमी इतले आतां बोटी भुरगे आहाय सगळे UK लंडन बिंडन सगळे बेरीन कुयट खूंय रावताय काम कोत्ताय आपल्याले. तांकां लागून अशें एक सांगता तुमकां एक सांगो सोदता. तुमकां राग येयलो जाल्यार पासून तुमकां कमेंट करून सांगाय ओ तुमकां सारकें हांवें सांगलां तें जाल्यार तुमकां कमेंट करून सांगाय. मेन कितें आतां आमगे ही चेडवां वो बायलां आहाय चोय तांकां न्हू बापूय गरीब आहल्यार ती सोसून घेताय बट घोवच गरीब आहलो तांकां सोसूं जायना. कित्याक तें खबर आहा तुमकां कित्याक तें खबर आहा तांकां ऑप्शन आसता न्हू. घोव ओ बॉयफ्रेंड चेंज करपाक तांकां ऑप्शन आसता बट बापूय चेंज करपाक ऑप्शन आसता ना. आनी हें चोयलां न्हू तुमी आतां आयज काल ह्या संवसारान हें चोयलां की तूं कितलो बरो मनीस आहल्या पासून लोक तुका वायट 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 म्हणटाय. तूं वायट आसूना जाल्यार पासून तूं बरो मनीस आहल्यार पासून तुका लोक वायट म्हणटाय. पूण तूं मेलो म्हणटकीर तुका लोक सगळे बरो मनीस म्हणटाय. बरो मनीस आहलो बरो मनीस आहलो बरो मनीस आहलो म्हणून. पूण कितें लोकांगे कितें मेंटलिटी तुमकां खबर आहा लोकांगे मेंटली कितें तूं जितलो बरो पासो आहल्यार तुका वायट म्हणटले आनी मेलो म्हणटकीर तूं बरो मनीस म्हणटले. आतां तुमकां सांगपा म्हळ्यार एक गरजे वच म्हळ्यार कितें खबर आहा समज कोणाच्या लायफान न्हू दूख नासलेलें दूख पासून नासलेलें न्हू जाल्यार मनीस न्हू देवा पासून विसरता आहलोलो. आनी एक कितें आमगेलें पयलीं ल्हान आसतना आमी म्हणटाले आवय पयशे सामके जोडपाक इजी म्हणून इजी. आतां आमी व्हडले जाले म्हणटकीर आमकां कळ्ळें की पयशे जोडपाक कितलें हें तें. कित्याक सकाळीं कामां वचपाचें रातीको येवपाचें जेवपाचें न्हिदपाचें परतून सकाळ फुडें कामां वचपाचें फकत एक 4 पयशां लागून. आनी आमगे घरचे आहाय न्हू तांकां कितें दिसता आपल्याक चेडो ओ चेडवां जोडूं गेलें म्हणून. पूण तांकां खबर आसना तो केसो त्रास काडटा तो कोणा खबर आसना केश कोन त्रास काडटा. फकत तांकां खबर आसता आपल्या चेडो जोडूंक गेला इतलें म्हणून. आनी सगळे देश म्हणटा की बेटी बचाव बेटी पढाव. पूण चेड्यांको एकूच सोल्युशन आसता पैसा कमाव आनी घर चलाव म्हणटाय ते भशेन. हांवें सांगलें मग इतले बी सॅड जायना काय आसूं सोड खबर तें सगळें हांवें कितें सांगलां तें हांवें म्हजी काळजां कितें आहलें तें सगळें तुमकां सांगलां. पूण थँक्यू तुमकां सगळ्यांक आनी तुमी म्हाका बरें करून कमेंट बिमेंट करून बरी करून मिन्स हॅप्पी दवरताय. एकूण कोण एकल्यान पासून म्हाका कमेंट केलो न्हू म्हाका हांव इतलो खूश जाता. कोण म्हणटाय गॉड ब्लेस यू युअर वायफ एंड यू अशें करून म्हणून सगळीं घालताय. पूण म्हाका इतलो हांव हॅप्पी जाता न्हू पुरो म्हाका तितलें पुरो. गॉड ब्लेस यू म्हणल्यार इतलें पुरो. आनी तुमचेरूय देव बेसांग घालतलो म्हजे घालता बट तुमचेरूय देव बेसांग घालतलो. कित्याक हांव तुमचे पासत मागता तुमी म्हजे पासत मागताय हांव हॅप्पी इतलेंच. म्हाका आनी कांय नाका तुमगेलें म्हाका आनी कांय नाका फकत तुमगे म्हाका मोग दियाय. आनी मुगेली बायल बी म्हाका सांगतात लोक जाय ते आपल्या कडेन मुगे नंबर बी मागताय. ओके हांव सांगतलो मुगे बायलेक नंबर दी म्हणून. ओके नो प्रॉब्लम हांव मुगे बायलेक सांगतलो तुमी नंबर घे म्हाका केन्ना जाय जाल्यार तुमी फोन बोन कराय म्हळ्यार हांव केन्ना फ्री आहा तेन्ना तुमचे कडेन उलयतलो. आनी एक म्हणटें कितें खबर आहा तुमकां म्हळ्यार अशें करून बॅड कमेंट पासून येयलें जाल्यार हांव तें हें करना तितलें घेवन बसना. बट मुगे बायले मातशें रोखडें हट जाता कित्याक म्हाका तें कोणें कितें म्हणलें न्हू मुगे बायले रोखडें हट जाता. प्लीज अशें करून बॅड कमेंट मारता जाल्यार पासून न्हू चिंतून माराय बाबा. कित्याक दुसऱ्यांक हट करपाक अशें करून मारनाका कळ्ळें न्हू. सो इतलें हांवें तर तुमकां कितें अशें म्हणलां वो कितें मुगे तुमकां वायट दिसलें जाल्यार सॉरी सगळें तुमकां सॉरी. आनी मुगे आतां नेक्स्ट व्लॉग येतलो तें म्हाका तुमी सांगाय खरें तें सांगाय कमेंट घालून सांगाय केश को हांव कितें काडू ब्लॉग अशें म्हणून
कित्या अशें करून कित्या वयल्यान एसो काडून कित्या फॅमिली चोयत न्हू तेका लागून तुमी सांगाय म्हाका प्लीज. थँक्यू, बाय बाय, सी यू.